नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावणेकार सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स। आपाचो मुखेली केजरीवालाची गोंयकारांक तिसरी गॅरंटी। सरकार आयल्यार फ्री तीर्थयात्रा 75% फामिली फ्री बिजलीक 30% खंय रोजगार गॅरंटीक रजिस्टर। नवे जुवारी पुलावेलो विविंग टॉवर रेस्टॉरंट आयफेल टॉवरा परस आकर्षक। फुडलो सप्टेंबर म्हणल्यार जुवारी पूल 1.5 वर्सा भितर मुंबई गोंय हायवे प्रोत गडकरीचे टार्गेट। पेट्रोल डिझेल दरवाडीचो काँग्रेस करता निषेध। नरक चतुर्दशीक म्हारगाय सूर दहन। आदलो अर्थमंत्री म्हणटा देमायज दरवाडीक रजावना। आरबीआयन सांगूनय मोदी सरकार आयकना। रस्त्यावेली फोणकोलां पुरोवपाची मुख्यमंत्र्याची डेडलायन शेळयली। विरोधकांनी फोणकोलां मेजूक केली सुरू। गडकरीक दाखोवंक खंय थोडी पुरयली। काँग्रेस तृणमुलान केलो पंचनामो। मनोहर पर्रीकाराचो पूत उत्पल पर्रीकार पणजे विधानसभा वेंचणुकेक तयार। निर्णय घाला बीजेपीच्या कानार। पार्टीच्या निर्णयाक रावला। उत्पलाची पणजे घोषणा। आणि पार्टिशना विशीं नोटीशी आता रेव्हेन्यू खात्यांतल्यान। चडश्यो गजाली ऑनलायन। नोटीस मेळ्ळे म्हूण SMS। लोकांचो वेळ पयसो साल्वार करूंक रेव्हेन्यू खात्याची सर्व्हिस। दिल्लीचो मुख्यमंत्री आपाचो मुखेली अरविंद केजरीवालाची गोंयकारांक तिसरी गॅरंटी। आपाचें सरकार आयल्यार गोंयकारांक अयोध्या शिर्डी वालांगिणी नाजाल्यार अजमेर शरीफाची फुकट तीर्थयात्रा। केजरीवालाची घोषणा। गोंयच्यो 75% फामिली फ्री बिजलीक जाल्यार 30% फामिली खंय रोजगार गॅरंटीक नोंद जाल्यात। काँग्रेस बीजेपीचेर करप्शनाचे बोट। लेकिन दुख की बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी उसको बचाने की कोशिश कर रही है, अपने मुख्यमंत्री को बचाने की कोशिश कर रही है। इसका मतलब ये कि खुलेआम सरेआम भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार को बचाने की कोशिश कर रही है। इससे भी बढ़ के सत्यपाल मलिक जी ने केवल अपने मुख्यमंत्री पे आरोप नहीं लगाया, उन्होंने अपने केंद्रीय मंत्रियों के ऊपर भी, केंद्रीय सरकार के ऊपर भी आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि मैंने इस भ्रष्टाचार के बारे में, गोवा के मुख्यमंत्री के भ्रष्टाचार के बारे में जब केंद्रीय लीडरशिप को बताया कि भाई हमारा मुख्यमंत्री चोरी कर रहा है, तो केंद्रीय सरकार ने मुख्यमंत्री को हटाने के बजाय गवर्नर को ही हटा दिया। बोले चुप हो जाओ और नहीं बोलेगा। इतना करप्शन है, इतना करप्शन है। कांग्रेस भी करप्शन करती थी, बीजेपी भी करप्शन कर रही है, दोनों ही करप्शन करते हैं। और मेरी सारी अखबार वालों से है कि कल की हेडिंग लगा देना कि केजरीवाल ने कहा कि पहली बार गोवा को एक ईमानदार सरकार देंगे। ये नई बात है, गोवा की राजनीति में नई बात है। आज तक भ्रष्टाचार मुद्दा ही नहीं था, क्योंकि ये भी भ्रष्ट है, ये भी भ्रष्ट है, ये भी भ्रष्ट है, ये भी भ्रष्ट है। आज मैं गोवा में ये ऐलान करना चाहता हूँ कि हमारी सरकार बनेगी तो गोवा के लोगों को हम फ्री में अयोध्या की तीर्थ यात्रा कराएंगे, अयोध्या में श्री रामचंद्र जी के दर्शन करवाएंगे। जो हमारे क्रिश्चियन भाई बहन हैं उनके लिए हम वेलंकनी उनको लेके जाएंगे, फ्री तीर्थ यात्रा उनको वेलंकनी की करवाएंगे। जो हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं उनको अजमेर शरीफ की यात्रा करवाएंगे। और मुझे बताया गया कई सारे ऐसे लोग हैं गोवा के अंदर जिनको शिरडी में श्रद्धा है, उनको शिरडी की तीर्थ यात्रा कराएंगे। अब ये कोई मैं नई बात नहीं कह रहा। दिल्ली में हमारी मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना पिछले कुछ वर्षों से चल रही है। 3 साल पहले शुरू की थी, लेकिन पिछले 2 साल से कोरोना की वजह से रुक गई। पहले 1 साल में 35,000 से ज़्यादा लोगों को हम तीर्थ यात्रा करा चुके हैं दिल्ली में। उसमें हम लोगों को उनकी चॉइस के चॉइस दे दी जाती है, उसकी चॉइस के तीर्थ स्थान पे ले जाते हैं। AC ट्रेन से ले जाते हैं, AC होटल में रुकवाते हैं,
उनका आना जाना रहना खाना पीना सब कुछ सरकार देती है, सब कुछ फ्री होता है। कहा गया है कि तीर्थ यात्रा करवाना बड़े पुण्य का काम है। इन्हीं लोगों की दुआओं से और इन्हीं लोगों के आशीर्वाद से आज हम लोगों का प्यार मिल रहा है। तो गोवा के लोगों को भी हम तीर्थ यात्रा करवाएंगे। इन 4 स्थानों में से कोई भी एक स्थान गोवा का कोई भी व्यक्ति चूज कर सकता है। आम आदमी पार्टी एक नई किस्म की राजनीति गोवा के अंदर शुरू कर रही है, ईमानदार राजनीति, जनता की राजनीति। हम केवल और केवल जनता के मुद्दों की बात कर रहे हैं। मैं जितनी बार आता हूँ मैं गाली गलौज नहीं करता, मैं भी कर सकता हूँ जैसे दूसरी पार्टियाँ कर रही है, ऐसा है वो वैसा है, मैं भी गालियाँ दे के चला जाऊँगा, क्या फ़ायदा हो? गोवा के लोगों की तो तरक्की नहीं होगी। हम केवल और केवल मुद्दों की बात कर रहे हैं। और मैं जानता हूँ कि जो इतनी भारी संख्या में लोग रजिस्ट्रेशन करवाने आ रहे हैं, 75% of Goa has registered for our electricity registration, 30% of Goa has registered for our बेरोजगारी प्रोग्राम। इतनी बड़ी संख्या में, इसका मतलब लोगों को अब केवल और केवल आम आदमी पार्टी पे भरोसा है। आपने जो अलायंस के बारे में कहा, आप नॉट इंटरेस्टेड इन एनी अलायंस? हम 24 घंटे ये अलायंस की बात तो रोज में गोवा के आजकल न्यूज़पेपर्स को बड़ी क्लोजली मैं पढ़ता हूँ। रोज सुबह इससे अलायंस करेंगे, शाम को उससे अलायंस, 24 घंटे। अरे आप गोवा के लोगों के बारे में सोचते हैं क्या? अपने दिन के 24 घंटे में से 15 मिनट गोवा के लोगों की समस्याओं के बारे में सोचते हैं क्या? हम केवल और केवल गोवा के लोगों का, गोवा के डेवलपमेंट का पूरा प्लान तैयार कर रहे हैं हम लोग। आने वाले टाइम में जब मैं आपके बीच में आऊँगा, मैं माइनिंग की भी बात करूँगा, मैं लैंड राइट्स की भी बात करूँगा, मैं हेल्थ की भी बात करूँगा, मैं एजुकेशन की भी बात करूँगा, मैं विमेन प्रोग्राम्स की भी बात करूँगा। इन सब का खाका तैयार हो रहा है। इंडस्ट्री की भी बात करेंगे, ट्रेड की भी बात करेंगे। वी आर मेकिंग अ प्लान फॉर एवरी सिंगल सेक्टर दैट अफेक्ट्स डायरेक्टली। सड़कों का हमारा प्लान बन रहा है, टूरिज्म का प्लान बन रहा है, इन सब चीज़ों का हम प्लान। कोई और पार्टी बना रही है? किसी को परवाह ही नहीं है गोवा की। केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरीन लोटली वेर्णा आयडीसी नॅशनल हायवे लिंकाचें उक्तावण केलें। नवे जुवारी पुलाचें आनी मुंबय गोंय हायवेचें काम 1.5 वर्स भितर तडीक लावपाचें टार्गेट। ब्रिजावेलो विविंग टॉवर आनी रेस्टॉरंट फ्रांसाच्या आयफेल टॉवरा परस आकर्शक आसतले म्हूण गडकरी उलयला। उपरांत ताणें जीएमसी टेलिमेडिसिन सर्व्हिस लॉन्च केली। सांजे उद्देजकां बरोबर केंद्राच्या गती शक्ती मास्टर प्लॅनाचेर संवाद जालो। गोव्यामध्ये जगातून येणाऱ्या टुरिस्टची संख्या वाढली पाहिजे आणि त्यामुळे आज नक्कीच मला याचा विश्वास आहे की आज 2014 पासून 2020 पर्यंत जवळपास 4,000 आणि 7,000 जवळपास 12,000 कोटी रुपयाची कामं जवळपास पूर्णत्वाच्या मार्गावर आहे, पूर्ण झालेली आहे आणि जे 22 कामं बाकी आहेत ते 22 पर्यंत पूर्ण होतील। सगळ्यात महत्त्वाचा रस्ता म्हणजे मुंबई टू गोवा, पण या कामामध्ये अनेक अडचणी आल्या, पण आता जवळपास 2-3 पॅकेज मधल्या अडचणी आम्ही कॉन्ट्रॅक्टर बदलवले आहेत। त्यामुळे नजीकच्या काळामध्ये 1 वर्ष 1.5 वर्षाच्या आत हा रस्ता पूर्ण होईल असा मला विश्वास आहे। आणि यामध्ये जो जुवारीचा ब्रिज आहे त्याचं काम जोरात सुरू आहे। एफेल टॉवर जगामध्ये आकर्षणाचं केंद्र आहे आणि एफेल टॉवर पेक्षाही आकर्षण निर्माण करणारं अशा प्रकारची या पुलाच्या वरती व्ह्यूअर गॅलरी बनावी आणि जेव्हा लाखो टुरिस्ट रोज गोव्यामध्ये येतील तो प्रत्येक जण तिथून गोव्याचं दर्शन घेतल्याशिवाय राहणार नाही, एवढा सुंदर प्रकल्प तयार झालेला आहे। गोव्याची इकॉनॉमी मजबूत व्हावी आणि त्याचबरोबर गोव्यामध्ये इकॉलॉजी आणि एन्व्हायरमेंटच्या बाबतीमध्ये देखील इंटरनॅशनल पॅरामीटर्स जे आहेत, स्टँडर्ड्स आहेत, त्याच लेवलवर गोव्याला पोहोचणं हे देखील आपल्या सगळ्यांचं उद्दिष्ट आहे। गोव्याचा चौफेर विकास होतो आहे। हे सगळे मंडळी या ठिकाणी बसलेली आहेत। गेल्या 50 वर्षात जे गोव्यात झालं नाही ते नरेंद्र मोदींच्या नेतृत्वाखाली आमच्या सरकारने या 5-7 वर्षात गोव्यात करून दाखवलेलं आहे, ते तुमच्या समोर आहे। नितीन गडकरीन जीएमसी टेलिमेडिसिन सेवेचे अनावरण केले। It's really a good initiative. Our experience in Nagpur was very good. I am really happy that Honorable Chief Minister and Health Minister both are taking initiative to start this platform in Goa. मजगती प्रधानमंत्री आणि पोपाच्या भेटीन जातीवादी राजकारण करपी विरोधकांचो अजेंडा एक्सपोज जाला म्हूण माविन उलयलो।
कित्याक मायनॉरिटीचेर डिस्क्रिमिनेट करना. आमकां जाय डेव्हलपमेंट, आमकां जाय विकास, आमकां जाय गोंयची प्रगती. आनी आतां तेच लोक इतलो प्रोपागंडा करताले की मोदी सरकार केन्नाच आमचे बाप साहेबा मेळपाना, केन्नाच ते मायनॉरिटीचेर एगेन्स्ट आसले कारणान तो इंदे ताका आपोवपाना. आतां कितें जालें, बाब मोदी आमचे बाप साहेबाक मेळ्ळो, दोगोय बरे ओगोत विशय जायते जे आख्खे जगाक लागता ते विशयाचेर चर्चा जाली. 20 मिनटांचो इंटरव्यू जो आसलो तो 1 वर भर ते उलयले सुटावो करपाक हे संवसाराचे प्रश्न. हे कितें दाखयता की आम मायनॉरिटी ते एगेन्स्ट न्हू. आनी ताका वयल्यान आमंत्रण दिलें आमचे बाप साहेबान, तेणें आमंत्रण स्विकारलें. हे कितें दाखयता, मायनॉरिटीचेर एगेन्स्ट न्हू. आमी सगळे एक लास्टा, आमी एक हाडाचे, एक रक्ताचे आनी एक भाशेन मनीस आमी ह्या जगान आयला ते. आनी हे डिविजन फक्त केला एक रस्तो देवा कडेन कनेक्टिविटी घेवपाचें. जशें मोबायल फोन तूं आयडिया घे, नाजाल्यार BSNL घे, नाजाल्यार वोडाफोन घे, नाजाल्यार जियो घे, एक सर्वीस प्रोवायडर आसता. ते भाशेन देवा कडेन कनेक्ट जावपाक तुका जाय तें धर्म तूं चूज कर. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. दिवाळेक मोदी सरकाराच्या लोकांक पेट्रोल दरवाडीचें गिफ्ट. काँग्रेस दरवाडीचो निषेध करूंक दिवाळेक म्हारगाय सुराचें दहन करपाचें आसा. RBIन खंय आतां मेरेन 4 खेपो पेट्रोल डिझेला वेलो टॅक्स कमी करचो म्हूण मोदी सरकाराक सांगलां. सरकार काना मनार घेना. इतल्या मोठ्या प्रमाणात दरवाडीक रजावना. मोदी सरकार खंय लोकांक पिळूंक सुटला. If the government wants money, wants revenue, there are other avenues to raise money through progressive taxes. Instead of resorting to progressive taxation, this government is resorting to regressive taxation. We condemn it in the strongest terms. In order to show our protest to this extraordinary Diwali gift which the Modi government has given to the people of India, the Goa Pradesh Congress Committee will organize a major demonstration on the 3rd of November in Mapusa. Diwali is the occasion where you burn the effigy of Narakasura. We will burn symbolically the spectre of price rise Asura. In Konkani it is called Mangaisura. Consecutive month in which RBI has asked the government specifically reduce pump prices of fuel by cutting taxes. No central bank can be more blunt. It has bluntly told the government you must reduce pump prices by cutting taxes. आदलो राज्यपाल सत्यपाल मलिकान सावंत सरकाराचेर केल्ल्या भ्रष्टाचाराच्या आरोपाचेर मोदी सरकार वग्गी कित्याक काय म्हूण प्रश्न. The person or persons against whom the allegation of corruption was made should go to court, or the Modi government should drop the governor. The fact that nobody has gone to court and the fact that Mr. Satyapal Malik continues to be the governor of a state only means that the Modi government and the BJP and the Goa government are frightened out of their wits. They dare not take any action against the governor. It means that they accept what the governor said is correct. गोयाक आयाराम गयाराम नाव मेळा BJP सरकाराक लागूनच. हे सरकार खंय डिफेक्टरांचे. What some other state sometime used to be, Ayaram Gayaram state, Goa has earned that name as a state of defections, and the BJP is solely responsible for earning that name for Goa. And this chief minister in his statement yesterday seems to be encouraging defections. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आणि शिरीष कुंकळकार. 1 नोव्हेंबर मेरेन गोंयांत रस्त्यार एकूय फोंडकूल दिश्टी पडचे ना म्हणून मुख्यमंत्र्याच्या घोशणेची डेडलायन उजाडली आणि विरोधकांनी फोंडकूल मेजूंक सुरू केली. उतराचो पंचनामो. हायवे भर कितले शेत सुवातींनी वचून फोंडकुलां. काँग्रेस TMCन मुख्यमंत्र्याक उजरायलो. गडकरीक दाखोवंक खंय थोडी पुरयले आसुये.
इतले बाद रस्ते खंय केन्नाच नाशिल्ले. 1 नोव्हेंबर पर्यंत रस्त्याचेर एकूय खड्डो उरचो ना हे उतर म्हजे हा सांगता PWDच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक हांवें सांगला. 1 नोव्हेंबराच्या उपरांत रस्त्याचेर एक सुद्धा खड्डो आमकां दिसचो ना आनी जर दिसलो जाल्यार त्या PWD इंजिनियराचे स्ट्रिक्टली पनिशमेंट केली वयतली हे हांव निश्चित रित्या सांगपाक सोदतां. Today is the day when all roads in Goa must become pothole free. It's a good time for Mr. Gadkari to visit Goa. I wish he travels by the roads which are under his portfolio. Have all the roads become pothole free? The Margoa Panaji Road still has potholes. The Youth Congress will highlight the number of potholes that remain even after the deadline that the Chief Minister fixed for himself. It shows that they make reckless promises, they are inefficient in implementing their promises, and the people continue to suffer. नरकासूर बाबड्यात 3 तारखेक लोक नरकासूर घेवन भोंवतात. हांगाच्यान थंय वतले, थंयच्यान थंय येतले, सगळे कडेन येतले. नरकासुराची परिस्थिती कितें जातली म्हणून ना तांकां सुद्दां शांततेन बाबड्यांक मरपाक मेळपाना. कारण गाडयेंतल्यान व्हरता आसतना गाडी हालतली आनी अशी रस्त्याची परिस्थिती म्हाका दिसता गोंयांत केन्नाच जावना. ट्युरिस्ट जेन्ना पळय गोंयांत येताले सगळ्यांचें रिएक्शन आसतालें गोवा रोड्स आर गूड. हांव चीफ मिनिस्टर आसतना म्हाका खूब जाण ट्युरिस्ट मेळटाले ते सांगताले गोंयांत रस्ते बरे आसा, वी फील गूड टू ड्रायव इन गोवा म्हणून. आज ती परिस्थिती कितें जाली ती तुमी पळया. जरी तरी कोणूय लोक अशे मरण आयले रस्त्याचे एक्सिडेंट जावन देन आफ्टर दॅट वी हॅव टू फायल अ केस फॉर कॉम्पेन्सेशन फ्रॉम दी गव्हर्मेंट. म्हणजे लोकांक एकदां म्हायती नासता आनी दॅट्स वेर द प्रेस कॉन्फरन्स बींग हेड सो दॅट लोकांक एक सूचना मेळटली, लोकांक कळोवणी जातली आनी तातूंत आमी भाग घेतले तांकां हेल्प करपाक. येस वतले. तुम्ही सांगता की 1 नोव्हेंबरा पर्यंतच्यान तुमचे सगळे रस्त्या वयले खड्डे जर क्लियर जातले आनी लास्टाक जर तुम्ही जर ती विकां घालून जर रस्ते जर दवरता जाल्यार ते कशे दिसता. गोंयचे रस्ते पयले कशे दिसता खबर आहा. आमी ते ल्हान आसतना माणे शिवना तशें इल्लो हिंगा पॅचवर्क हिंगा इल्लो पॅचवर्क सो माणे शिवन दवरल्या गोंयभर. सो गोवा इज स्टेट टू बी अ टुरिजम स्टेट आनी आख्या इंडियेक आमी कितें वर्ल्डाक दाखयता आमी सगळे आख्या रस्तेभर माणे शिवल्या म्हणून. इट्स रियली शेम ऑन BJP गव्हर्मेंट. एट लास्ट तुम्ही जर 1 नोव्हेंबर डेडलायन दवरलेली आनी हे जर असलेच पॅचवर्क करपाक जाय आसले जाल्यार तुमकां ती डेडलायन दवरपाची गरज ना. फुडलें आयुश्य तुमचें जितें आसा तर तुमी करीत रावा पॅचवर्क. सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराचो पूत उत्पल पर्रीकार पणजे विधानसभा वेंचणूक लढवंक तयार. ताणें सोमारा घोशणा केली ताका खंय पणजेच्यान वेंचणूक लढवंक जाय. BJPच्या कानार घाला, पार्टी कितें निर्णय घेता तो पळोवया म्हूण उत्पल मिडिया कडेन उलयलो. नरकासुराच्या राती पणजे ट्रॅफिक सारको मॅनेज करचो म्हूण उत्पलाचें SPक निवेदन. पणजे नरकासुराच्या दिसा जे ट्रॅफिकान कितें मातशें एक्टीव मॅनेजमेंट करूंक जाय हाच्या खातीर लोकांची जी नॉलेज आसा त्या एरियेंतली एस्पेशली मळ्यान कित्याक ते रस्ते ल्हान आसा आनी खुबदां ट्रॅफीक जॅम जावन लोकांकूय ते रहिवासी जे आसा प्लस जे नरकासूर पळोवपाक येता तांकांय अडचण जाता. ती सॉल्व करपा खातीर ट्रॅफीक सेला कडेन आमी मातशें एक्टीव मॅनेजमेंट करपाक आमच्या वतींतल्यान सजेशन्स दिल्या. त्यांनी ते आयकून घेवन ते एक्टिवली ट्रॅफीक मॅनेज करून ह्या वेळार नरकासुराचे लोक बऱ्या तरेन सुरळीत ट्रॅफिकूय जातले आनी लोकांकूय जे रहिवासी आसा तांकांय चड त्रास जावचो ना हाची काळजी घेवपाचें थारायलां. तुमी प्लॅन आसा कॉन्टेस्ट करपाचो इलेक्शन? हय पार्टी कडेन चालू आसा. पार्टी म्हाका टिकेट दितले कॉन्फिडन्स आसा सो ते फुडें वतले. इंडिपेंडंट ना पार्टी कडेन आसा न्ही सो पार्टी टिकेट दितली हो म्हाका कॉन्फिडन्सली हांव सांगूं शकता. चालू आसा. ना ती स्टेज हांव कशें सांगूं शकता ते पार्टीक विचारचें पडटलें. हांवें म्हजे कडल्यान हांव कंटेस्ट करतलो पणजेंतल्यान आनी पार्टीन म्हाका ती संदी दिवची इतलें तांकां कळयलां. फुडले ते चालू तांच्या प्रमाणे तांचो शेड्यूल आसा त्या प्रमाणे ते कळयतले. लोकांक मेळप बीन चालू आसा? हय चालू आसा. ना ते म्हाका खबर ना. हांवें म्हजे ना पर्सनल आसा सगळें तशें म्हजें मेळप चालू आसा. फेवरेबल आसतलें. हांव म्हजी डिझायर आनी लोकांनी म्हाका जें सांगलां पणजेची ती डिझायर हांवें पार्टीक कळयलां. मोरगांवचो आदलो नगराध्यक्ष नंदादीप राऊत 1,500 कार्यकर्त्यांक घेवन काँग्रेसींत गेलो. फाटलीं 10 वर्सां वास्को कांयच उदरगत सुदारणा ना म्हणून नंदादीप सांगता. काँग्रेसीचो प्रदेश अध्यक्ष गिरीश आनी विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन ताका येवकार दिलो.
दिल्ली सावन हाडिल्ली पार्टी काँग्रेसीक डॅमेज करपाक पावली ना म्हूण खंय आतां बीजेपीन बंगालची हाडल्या. वास्कोन 10 वर्सां जाले कांयच डेव्हलपमेंट जावना. पेवर्ड्स आनी नाले जाले म्हटल्यार डेव्हलपमेंट न्हू. खंय तरी डेव्हलपमेंट म्हटल्यार ट्युरिस्ट येवपाक जाय. आमची बिचीस आहा 2 बिचीस आसा दोनूय सायडीच्यान. खंय तरी ट्युरिजम करपाक जाय. खंय तरी लोक येवपाक जाय. इनकम फ्लो जावपाक जाय. ते वास्कोन ना. हांव तेका लागून म्हाका दिसता एकूच पार्टी सक्षम आहा ती काँग्रेस पार्टी. आनी म्हाका दिसता तेका लागून 1,500+ लोकांक घेवन हांव काँग्रेसीन जॉयन जालोलो आसा. हेल्पलायन चालू केला त्याच्या बद्दल हांवें वास्कोकारां खातीर एक हेल्पलायन चालू केल्ली आहा आनी ती 24 वरां चालू आसतली. ते हेल्पलायनीक कसलेय सजेशन्स आयडियाज लोकांक पर्यंत कितें जाय कितें नाका ते फोन करून सांगपाची. आनी तशीच एक गाडी हांवें लॉन्च केलेली आसा. थोड्यांक गरीब लोकांक गाडयो नासताच व्हरपाक GMCन व्हरपाक म्हण तूं आनी खंय तूं इमर्जन्सी कितें आसल्यार त्या नंबरार हेल्पलायन कॉल करून आनी आमची सेवा 24 hours चालू आसतली. गिरीश म्हणटा कोट्यांनी रुपया ओतून काँग्रेस फुडाऱ्यांक बीजेपीन ओडपाचे यत्न खंय सध्या बीजेपी करता. आपाचो प्लान बी फेल म्हूण खंय आतां बंगालाची पार्टी हाडल्या. जेन्ना एक पार्टी जिखपा खातीर इलेक्शन लडोवपाक सोदता तेन्ना ती पार्टी खंयच्या प्रदेशांत वचोन पयली एक काम करता कार्य करता त्या देशांत त्या प्रदेशांत वचोन. आयज गोंयांत 3 म्हयन्या पयलीं एक नवीन पक्ष खंयचो तरी येता. तेंचे कडेन कोण ना तेंचें कार्य कांय ना. 2 फावटी इलेक्शन लडयले आनी ते पळोवन गेले. आतां परत ते गोंयांत गेल्ले आसात आनी ते फक्त आमच्या लोकांक मेळटात आनी तांकां पयशांची ऑफर दितात. पयलीं 5 करोडा वयल्यान ते स्टार्ट जाता. बरो जर तो एस्पिरंट्स जावं कॅन्डिडेट मटेरियल आसलो जाल्यार नाजाल्यार कोणाक लाखांनी ऑफर करतात. आनीक अशें करून लोकांक ते घुसपोवपाक पळयतात आनी ते टार्गेट करता आसतना पयलीं काँग्रेसीचे हांकां टार्गेट करता. सो आमकां खात्री जाल्ली आसा की बीजेपीन पयली एक टीम हाडलेली दिल्ली. तांकां दिसली तेंचो ग्राफ देंवला आनी ते काँग्रेसीक डॅमेज करपाक शकना. तेणी आतां दुसरी टीम हाडली बेंगाल सकून. हातूंत अमित शाहचो हात आसा. हातूंत एनफोर्समेंट डायरेक्टराचोय हात आसा. तेंचो उद्देश 3 म्हयन्या पयलीं गोंयांत येवप. तेंचे कडेन तांकां पयशे ते आपले मोडपाक शकना. ते डेफिनेटली बीजेपीन पयशे ट्रान्सफर केले आसतले की गोंयांत वचात आनी गोंयांत जितले काँग्रेसचे लिडर आसात जे पयशांचे आशेचे आसात तांकां वचत पयशे दियात आनी कितें घेयात. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक. पार्टिशना विशीं नोटीसी आतां रेव्हेन्यू खात्यांतल्यान दिवपाचें थारलां. चडश्यो गजाली ऑनलायन. नोटीस मेळ्ळे उपरांत लोकांक SMS वतलो. ह्या सेवेक लागून लोकांचो वेळ आनी खर्च वाटावतलो. पोस्ट ऑफिसाचेंय कामाचें खंय वजें देंवतलें. सर्व्हीस लॉन्च करूंक मंत्री जेनिफर मॉन्सेरात, सचिव संजय कुमार, उत्तर गोंयचो उपजिल्लोधिकारी अजय गावडे आशिल्लो. Launch of the postal services, and first and foremost I would like to say thank you to the Secretary Mr. Sanjay Kumar, who is constantly working to make the revenue department better, along with the collector, and we're thinking of different innovative ideas as to how we can help the citizens and make it easier for them and less of trouble, traveling up and down. So this service would be when earlier they used to come, this is only for partition, notices for partition, so where they had to come and collect the notices and then they had to go themselves. So here it will be under this building. All the notices will be collected at 2 PM every day by the postal department, and they will serve the notices. There will be a barcode on it, so it will be able to be tracked. So you'll be able to track, and people will know when it has left the office and when it has reached. People will be at very ease when they will realize the services, because cost of these delivering these notices now will be borne by the government. So the process involved in picking up notices and then tracing their delivery is completely online. Now they need not to come to revenue department to just see whether their notices were delivered or not and who delivered it, because earlier they were going through RDPOs, but now with this barcoded delivery of notices, everything will be captured in the system itself and they will be intimated through SMS. आज आम्ही लॉन्च केला फॉर पार्टिशन. दिस विल बी ऑल्सो डन फॉर म्युटेशन प्रोसेस, एंड सो दॅट प्रोसेस लोकांक खातीर इजी जातली. So this process has been specifically designed and done to ease the सर्वीस ऑफ नोटीस प्रोसेस. म्हणजे लोकांक त्रास जे जाताले ते
त्रास न जावपाक लागून आज ही आमी नोटीस सर्व केल्या. संजय कुमार सर सेक्रेटरी रेव्हेन्यू, Ajit Roy sir collector, whose guidance has been very important for us, and it's a team work which we have done. पेडणेच्या बायलांमदी गायन फुगडे सारकेल्यो कला आसात, तांकां माची दिवंक सदांच वावुरलां आनी फुडेंय वावुरतलो. आमदार मंत्री बाबू आसगांवकारांचें उतर. उदक लायटी प्रमाण रस्तेय खंय पेडणेच्या गांवांनी पावल्यात. बीजेपीच्या CM ट्रॉफी कार्यावळीचो भाग म्हूण पेडणे बीजेपी मंडळान फुगडी सर्त दवरल्या. बाबून सर्तीचें उक्तावण केलें. म्हापशा कॉस्मोर बिल्डिंगे लागसार आशिल्ल्या आलिमा स्टोराक रातीं उजो लागलो. प्लास्टिकाचें सामान आशिल्ल्यान सगळ्या मालाचो लासून गोबोर. 15 लाखाचें खंय लुकसाण जालां. मजगतीं सकाळच्या 7:30 गिरी सिग्नला कडेन ट्रकाक उजो लागलो. बॅटरी शॉर्ट सर्किटान उजो लागलो आसूंये म्हूण दुबाव. फायर ब्रिगेडीन वचून उजो पालयलो. म्हापसा फायर कंट्रोल रूम तेमकां मॅसेज येयला कितें दॅट आलिमा स्टोर नियर कॉस्मोस बिल्डींग उजो पेटला. इमिजिएटली ड्युटी ऑफिसर मलेश्वर सावंत येयलो तेजे क्रुआन वेंट ऑन द कॉल स्पॉट. इट्स अ गिफ्ट शॉप डीलिंग इन क्रॉकरीज आयटम्स, plastics, consumer item had caught fire, and the fire had spread from the ground floor to the mezzanine floor. So since the fire was measured, a second vehicle was called from Apsa fire stations, and after that the water was taken from the hydrants which were placed in the Apsa market, and the fire could be controlled after 2 hours. Now the supposed cause of fire is not yet known, but we'll be writing to the electricity department. Cost they are saying is approximately about 15 lakhs, but then I have asked them to give me the stock statement
they were saying that all the stocks had come now recently due to Diwali. सकाळी 7:30 आमकां एक कॉल आयलें गिरी सारकें सिग्नल पोला कडेन नॅशनल हायवे ही अशोक लेलंची हें आला उजो पेटला इमिडिएटली आमी टर्न आवट केलो आनी आमी पॉयंटार पावले आमी पॉयंटार पावच्यात पयलीं ती पिलान फायर स्टेशन पावले आनी ती फायर फायटर एस्टिंग्विश करताले इमिडिएटली दोगांयनी मेळून आमी ती फायर फायटींग एस्टिंग्विश केलें आनी फायर कंट्रोल साधारण लॉस म्हणजे फुडले कॅबिन सगळें तें वुडन स्ट्रक्चर आसता न्ही अशोक लेलंचे हेवी ट्रक नंतर लॉस तेजे 10 लाख रुपया सुमार इट मे बी बॅटरी बी तशी कितें जावन ते डॅशबोर्डांतल्यान तें देवेवन तो ड्रायव्हर भितरलो वाटावलो कोण नो इंजरी. सरकारान 16,000 लिटर फुकट उदक दिवपाचें जाहीर केलां खरें ताचो पत्तो ना वेल्यान उदकाचें बिल 3 पटीन माय जायलें म्हणून होणा नारायण नगरांतलो रामचंद्र देसाय वाळपय PWDंत पावलो. 51 दिसांत 106 युनिट उदक वापरलां 3,000 रुपया बिल नित्याक बिल खंय 1000 भर येतालें. 735 हे बिल दिला जितले युनिट आहा तितलेच इंटू 25 केला 16 युनिट जे आहा तेंच्यांनी फ्री वॉटर म्हणटात तेय ना प्लस ट्राफीक रूल आहा अप टू 10 ट्राफीक रूल तेंचे अशें आहा हांव सांगता तुमकां पळया डोमेस्टीक कंज्युमर 15 युनिट अप टू 3.5 16 to 25 unit 9 and 26 to 50 15 unit and above 50 25 unit. हो जो ट्राफिक युनिटचो जो तेंचो कॅल्क्युलेशन आहा तेका तेणी 0 दाखयला आनी सगळे टोटल 25 युनिट इंटू 25 अशें केलां म्हणजे डिस्ट्रिब्युशन ना प्लस म्हयन्याच्या म्हयन्या बील दिवपाक जाय आसलें तेंय ना म्हणजे हे कोणाचो हांगा फॉल्ट आहा आमचो फॉल्ट काय गव्हर्मेंटचो फॉल्ट हे तेंच्यांनी पळोवपाक जाय अशें जर प्रत्येकाक जर बील दिलें जाल्यार तें कशें जातलें. एक्चुअली एवरी मंथ डिपार्टमेंटान बील हाडून दिवंक जाय तुमकां कितले दिसाचें बील येयलां हे 51 दिसाचें म्हणजे 2 म्हयने जाले आनी तशेंच दिता 51 41 पयलींचे बील आहा ते 41 दिसांचे. म्हणजे तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे सादारणशे जे तुमचे जे युनिट कंज्यूम जाल्यात ते जर एका म्हयन्याचे जर आसले जाल्यार तुमकां इतले बील पडचें नासलें दोनूय म्हयन्याचे ऍड केला म्हणून तुमकां चड सुबेज बील जाला. पयलीं तुमकां कितलें बील येतालें रेगुलर म्हाका 1000 बील येतालें 1000 किंवा 1000 आनी आतां तुमकां जे न्यू बील येयला ते कितलो अमावंट आसा. न्यू बिलाचो सादारण अमावंट 3,871 आहा म्हणजे हेतूर एक फक्त 1100 म्हणजे हांव कालच्या म्हयन्यान भरूंक ना चुकी इंटरनेटान कितें मिस्टेक जालें आनी उरलें. वांते 70तल्या 4 वाड्यांचेर फाटले 3 दीस उदक ना म्हूण थळावे PWD कडेन पावले. टँकरान तरी उदक धाडात म्हूण लोक मागता. ना येवंक ना. कितें जालें कितें म्हटलें आं सांग कितें प्रॉब्लम सांग ना लास्ट टायमूय तुवें सेम केलें कितें प्रॉब्लम सांग ना सांग कितें प्रॉब्लम तो सांग तेंचे आतां रिप्रेझेंटेशन दिता न्हू हय दितना म्हाका फोटो जाय न्ही. आनी थंय आमकां उदक ते टाकयेन सांठोवन आमकां एक मड्डी वाडा पिळेकर वाडा आनी कडमगाळ म्हणून थंय येता ते आतां आमकां 3 दीस जाले आमकां उदक ना आनी लोक सगळे जमोन येता आनी आमी पंच आसल्या कारणान लोक येता आनी आमकां विचारता तेन्ना आमी हांगासर कितें फोन करून सांगलें समज आमकां टँकर धाड हे धाड म्हणून ते आमकां सांगता टँकरी ना हे ना आमच्या कडेन टँकर ना तुमकां आतां आमकां एप्लिकेशन हाडून दी म्हणून आमी थंय फोन केल्लो आमकां आतां एप्लिकेशन हांगा हाडून दी म्हणून हांव हांकां घेवन येयला सादारण 3 वाडे घरां कितली आसतली 200-300 सुमार 300 घरां हें उदक पावा ते टाकीचे दोंगरवाडा टाकी म्हणटात ते 3 मड्डी वाडा एक कडमगाळ आनी पिळेकार वाडा 3 वाड्यार हे आनी डोंगर वाडा मागीर गांवकार वाडा सावर्डेकर म्हणटा थंय म्हणजे 4 वाड्यांक हें उदक ऑलरेडी पावा आनी ते आतां उदक सुद्दां येताना आमकां कशें येता एक समज अर्दे वर सोडलें जाल्यार तूं एक कळशी एक सादारण एक ड्रम कोणाचो भरना आनी रोखडेंच उदक बंद जाता त्या कारणान लोकांक रांदतलो सुद्दां जाल्यार उदक मेळना. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस. ह्यो एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक पळयत रावत प्रुडंट.
बीजेपी पॅनलाच्या हातांतल्यान सुकूर पंचायत गेल्या उपरांत पंचायतीक नवो सरपंच. सोमारा जाल्ले वेंचणुकेंत अनिल पेडणेकार सुकूरचो सरपंच जाल्यार रेश्मा मोरजकार उपसरपंच जाली. रोहन खवडेच्या पॅनलान परत सुकूर आपली तांक दाखयली. सरपंच म्हणटा आमदाराच्या हाताक धरून उदरगतीच्यांनी लोकांची कामां करतलो. संजय पेडणेकर हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा माननीय आमदाराक रोहन भाईक जेणें आयज सगळ्यांक खबर आसतलीच आयज 1.5 म्हयनो जालो आमकां तळमळटा. हे BJP वाले आयज आमकां खूब त्रास केले. पयले म्हणजे 13 दीस काडले, आतां एक 20-22 दीस काडले. अशें करून आयजूय तेंचो प्रयत्न आसलो फुडें व्हरपाचे, पूण तो तेंचो यश तांकां मेळ्ळो ना. आमदारान ताका लागून फूल आमकां सपोर्ट केलो. ताका लागून आमदाराचें हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी काम सुकूरचें काम फुडें व्हरतले. तशेंच आमदारा बरोबर सगळीं आमदारान कितें फाल्यां आमची खुबशीं कामां उरल्या ती आमदाराक घेवनूच आमी फुडें वयतले. जो न्याय कितें आसा न्हू ते सुकूराक आमी घेतले. सुकूरच्या लोकांक आमी खरेंच न्याय दिवपा खातीर आमी ही पंचायत घडयली आसा. आनी जे लिगल इलिगल कोणी पंचायती तेंच्यांनी केल्लें आसा, जे ऑपरेशन कितें केलां तेजेर सुद्दां आमी न्याय दितले. लोकांनी आमचे कडेन येवपाचें एप्रोच करूंक जाय की आमचें अशें केलां तेंच्यांनी अशें करूं ना. ते आमी तेंचें अवश्य आमी करतले. लिगली कितें आसा अवश्य आमी 8 दिसां तरी आमी तेंचें काम आमी अवश्य करून दितले. कितले हें जावन न्ही, पण हांगासर म्हाका पॉलिटिकल इश्यू करपाचो ना. हांव एज अ सरपंच आयज म्हाजे पंचायतीचे दार एज अ सरपंच हांव सगळ्यांक ओपन आसा. जाय तेन्ना येवपाचें, कितें आहा तेंच्यांनी म्हाजेर येवन डिस्कस करपाचें. दुसरो इश्यू म्हणजे आयज तेंचे वोकल फॉर लोकल तेंच्यांनी सकयल कितें केल्लेलें आसा, जे बोर्ड लावन व्हडलो कितें जर केलें ते कितें जर करपाक सोदता BJP लेवल, पण ते करूंक शकना. पूण आमी म्हाका दिसता की फाल्यां आमी 6 मेंबर जावन आमी कितें जर करूंक शकता जाल्यार आमी करतले आवश्यक. मडगांव जिल्लो हॉस्पिटला भायर एका चल्यान ताचे बरोबर आशिल्ले चलयेचे घोवटेक चाकू मारून स्वताचेय घोवटेक चाकू लावन जीव दिवपाचो यत्न केलो. थंयच्यानूच वचपी एका पुलिसाचे नजरेक ही गजाल येना फुडें ताणें ताकतिकेन प्रकरण हाताळ्ळें आनी दोगांकय हॉस्पिटलांत एडमीट केली. दोगांय साल्वार. चलो दोडा मार्गावेलो, चली दिवचलचें. One couple is admitted in the hospital with stabbing injuries on the neck. So accordingly, after the call, I visited the district hospital and conducted the inquiry, wherein I get information that one couple was having a talks outside the hospital compound on the road leading from Chandrawada to district hospital. Suddenly, some noise came. And our police constable, head constable who was on the duty, that is Salim Sheikh of IRB, he got alerted and went towards the sound. He saw one boy and girl are standing and they are having the injuries on their neck. And there is a knife in the hand of the boy. And boy is again going towards the girl. So suddenly he went towards the boy and kicked on his hand and released the knife from the boy's hand. And further both fell down on the road. And further they were admitted in the district hospital for treatment. So presently our preliminary inquiry is going on to find out, ascertain the exact cause of the incident. And once we find the exact cause, we will take the action as per law. The boy's name is Parshuram Gawas. His age about 21 years and he is resident of Dodamar, Sindhudur. Presently we came to know that he is working in a courier service, one of the courier service in Bicholim. And a sad girl is working as a X-ray technician in the district hospital. She is also from Bicholim. Her name is Suchita Kamkar. So we will conduct the inquiry and we will take action as per the law. इतले मजगती माशेलात जाल्ल्या हरिंदर प्रसाद ह्या बिहारी मनशाच्या खून प्रकरणात फोंड्या पुलिसांनी पुराव्यांच्या आधाराचेर सांत इस्तेवच्या कॅब्रिना रॉड्रिगीस आणि खांडोळ्याच्या रुलाशा फर्नांडीस ह्या 2 चलयां बरोबर चिमलाच्या गजानन मडकईकर ह्या तरणाट्याक धरला. वेरियस टीम्स बनाई गई और
टेक्निकल एनालिसिस किया, जो इनपुट्स हमें मिली शुरू में, और जो भी केस से रिलेटेड विटनेसेस थे उनको एग्जामिन किया गया। तो आफ्टर ऑल दिस एग्जामिनेशन एंड एनालिसिस ऑफ टेक्निकल एविडेंस हमने 3 लोगों को अरेस्ट किया है, जिसमें 2 महिलाएं हैं और 1 पुरुष है। अभी तक की इन्वेस्टिगेशन से पता चला है कि एक महिला जिनका नाम कैब्रीना रॉड्रिग्स है, उम्र 27 साल है, इनका और मरने वाले का आपस में फ्रेंडशिप थी, और इनकी एक जो इनको कज़न सिस्टर बताती हैं, ये रुलाशा फर्नांडिस, जिनकी उम्र 23 साल है, ये इन्हीं के साथ रहती थी, कैब्रीना के साथ। और कैब्रीना का एक और दोस्त सुनील मटकेकर था। तो ये सुनील इनके घर पे रेगुलरली आता था मिलने, और जो डिजीज़ हरिंदर हैं उनको कैब्रीना की फ्रेंडशिप सुनील के साथ मंजूर नहीं थी। इसी बात को लेके उनका डिस्प्यूट होता था, और परसों रात इसी बात को लेके उनके बीच में झड़प हुई, जिसमें इन तीनों एक्यूज पर्सन्स ने मिलकर उनको असॉल्ट किया, और उसके बाद जो ब्रिज है, बेतकी ब्रिज, उस पर जाके उनको डिस्पोज करने के लिए उनकी बॉडी को वहाँ से फेंक दिया गया। अभी पोस्टमार्टम हो गया है। पोस्टमार्टम में जो डिजीज़ जो इंजरीज़ हैं उससे कंफर्म हुआ है कि उनकी डिजीज़ की जो मौत है वो हेड इंजरीज़ की वजह से हुई है। अभी उनका पीसी रिमांड लिया जा रहा है तीनों एक्यूज का। उसके बाद फर्दर जितने भी रिमेनिंग सर्कमस्टांसिस हैं एंड फैक्ट्स हैं उनको कलेक्ट किया जाएगा। अभी तक जो है हमें अभी तक की इन्वेस्टिगेशन में यही मालूम चला है कि असॉल्ट करने के लिए एक हैवी वेपन यूज़ किया गया है, बट अभी हम जा रहे हैं उसके लिए पीसी रिमांड लेके फर्दर इन्वेस्टिगेशन विल बी कंडक्टेड। प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील आणि विवेक प्रभू। पोयकूळ पुलाचें काम बेगीन सुरू करून तडीक लायात म्हूण मेळावलेचो लोक मागता। वेंचणूक आचारसंहिता लागल्यार कामां जावची ना, सरकारान बेगीन पावलां उखलचीं। गाडयेन 11 किलोमिटरांचो फेरो मारप खंय पेट्रोलाक परवडना। पुलाचें काम बेगीन हातांत घेवंक उपजिल्लोधिकाऱ्याक निवेदनय दिलां। सरकार दाद दिना जाल्यार थंयची पायपलायन बंद करपाची शिटकावणी। आणि डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां की आपूण GIDC कडेन तेंचो सारको पाठपुरावो करीत आसा म्हणून, आणि आमची 3 तारखेक GSIDचे MD कडेन मिटींग दवरले 3 तारखेक। तरी हें जालें तरी आमच्या पोयकूळ गांवाची काय गैरसोय जी आसा ती आसाच। मुख्यमंत्र्यान 45 दिसां भितर तेजें टेंडर येतलें म्हणून सांगलें, म्हणून आमी सगळे जे मेळावलीचे लोक जे आसा नागरीक ते थंड रावन आदी 61 दीस जाले तरी त्या पुला संबंधी कांयच चवकशी अजून जावंक ना अशें आमकां दिसता। म्हणून आमी सरकाराक सांगूंक सोदता की हे 3 तारखेक आमकां कितें आसा तें कळटलें, आणि ना जाल्यार मेळावलीकारांक जशें आमी IIT झगडटाले त्याच प्रकारे परत मेळावलीकारांक ह्या गोयलेच्या रस्त्यार येवचें पडटलें, आणि दुसरो जो उदकाचो पुरवठो आसा तोय आमी बंद करतले अशें आमकां दिसता। जी सद्याची वाट आसा तितून इस्कॉलाक वचपाची आसा बायलां भुरगीं हेंकां ती वाटेन कशेंच वचूं शकना अशी ती वाट आसा। पूण इतके आमी आजून पाशियेंस काडलां, आतां सरकाराक आमची ही शेवट 3 फावटी आमी हांगा येवन पाशियेंस काडून थंड रावन गेल्ले आसा, पूण 4थ्या फावटी आमी म्हणटा ते रस्त्यार येतले मरे सगळ्या रस्त्यार। SS रोड दिला तो यूज जायना सध्या? तो यूज जाता, पूण तो दिसाचो रातचो जर येयलो जाल्यार फूल जंगल न्ही, थंय गवेरेडे हे ते आसता, म्हणटकूच तो रातचो आमकां कसोच यूज जायना। आनी तो 11 किलोमिटर आमकां डेस्टिनेशन पयलीं मेन रोडार येवचें पडटा। तशें 11 दुनी 22 किलोमिटर प्रत्येक दिसा, आनी आतां पेट्रोलाचें जर पळयलें जाल्यार तें कशेंच आमकां परवडलें ना। ओके, पण आता नवीन रोड जो केला पळय हे घालून फूट ब्रिज घालून केला बंदारांचे, त्याचे कितें जाला? ही वाट तुमी चलपा सारकी ना, ती तशी फूट ब्रिज आसा ती तुका चलोवन वचपाकूच मेळटा ती, पूण ती भितर रातचो बायलां भुरग्यांक बी शक्य जायना, ती फूल जंगल एरिया आसता, तेजे शिवाय हे गवेरेडे मेळटात, तो प्रश्न आसा न्ही। आनी इतकीच वाट आसा ती नॉट इवन हाफ मिटर सुद्दां ना ती वाट, म्हणजे चलत तूं वयतलो जाल्यार दोनूय सायडीनी जंगल आसा। आमी एक दादले म्हणजे तेच सायडीन वचूंक शकता, पूण जी जाणटी आसा कोण किंवा बायलां किंवा चलयो जी आतां इस्कॉलाक वयता येता किंवा सर्विसेक खंय कामाक वयता जाल्यार तांकां ती बरोबर ना न्ही, रातची येवंक शकना ती। चिखले गार्बेज प्लांट फुडले 3 दिसांत चालू जातलो। उपरांत दाबोळी विमानतळ आनी लागींच्या भागांतलो कोयराचो प्रस्न सुट्टलो म्हणून दाबोळीचो आमदार मंत्री माविन सांगता। बोगमाळो सांकवाळ पंचायतीकय प्लांट उपेगी पडटलो।
साकवाळे कोण तरी कोयर ओडून उजो घालता म्हूण एक्टिविस्टान प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक कागाळ केल्या. ज्या महाशहरांक सकयल गेल्लो थिंगा इतले गार्बेज डंपिंग उजपेट वयता. आतां ते पयसो नाटाय. आतां हें एक जंगल जालां. सगळे हायडींग हाल्या दुसरे क्रिमिनल मनीस हिंगा हायडींग जातले. न्हिदलो आहा. हांव सरकाराक विचारून सोदिता तुमी कितें सगळें क्लीन गोंय क्लीन म्हणटा हें कितें रे आतां असले तो दोंगरा रानांनी असले तोरे आहा आनी दुसरे कडेन कितें आसचें ना. आनी तेजेरय तुमी नदर मातशी तें वेस्ट हिंगा हें जाता लासताय. आनी आमचे डायरेक्ट विलेज पंचायत आहाय तांकां गोवा पोल्युशन बोर्ड 25,000 आनी कितें फायन मारता. आनी हांव गोवा बोर्डाक विचारूंक सोदता तुमी येन चोय थिंगा तें हें कितें लासता तें थिंगा. सो हांव मागता मिडिया कडेन बी तुमचे उद्देशी ही खबर सगळ्या पावपाक आगे गोंया बरी. That belongs to the other constituency, but I want to tell you that very shortly, within 3 days, we are putting up a modern garbage handling facility in Chikalim Panchayat. Which all this area in and around the airport will be taken care of. There will be waste segregation. I request people to do segregation at source. And what will happen is, while we will be making bales of the dry waste that is collected, the other waste, wet waste, will go into a catalytic converter. Machinery has arrived. We are installing it shortly, and we will make this a reality and operational within the shortest possible time. Similar facility is also being done for Bogmalo Panchayat. Tengel said construction चालू आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे कॉमदारीचे एटॉर्नी तेणें आमकां NOC दिली ताबडतोब. तेंय कंप्लीट जातलें. आनी सांकवाळचेय जे तेंची मेशिनरी येयल्ली आसा ती इन्स्टॉलेशन करतले कॅटलिक कन्वर्टर. सो तुमी जे सांगता थिंगा ते घाण पडला आसा ती घाण इट विल बी समथींग ऑफ द पास्ट इन व्हेरी शॉर्ट पिरियड. केंद्रीय मार्ग आनी हायवे मंत्री गडकरी गोंयांत आयला. ताणें मातशी पेडणेच्या रस्त्यांचेर नजर मारची म्हूण कांय पेडणेकार एकठांय जाल्यात. फोंडकुलां भरपाची सोडाच मुख्यमंत्र्याक 15 दिसां फाटीं दिल्लें उतर तरी याद आसा काय म्हूण प्रस्न. उपराष्ट्रपती विर्नोडे कॉलेजींत येता म्हूण कॉलेजी पुरतोच रस्तो सारको केलो. लोकांक खंय फटयले. ह्या सर्वीस रोडाकूय खड्डे तशेच आसा. 100 मिटराचेर वचून जर पयशे आसा जाल्यार थंयसर ऑड मिक्स करून जे खड्डे आसले ते बुजोवपाचें काम तेंच्यांनी केलें. पूण आतां थोड्या दिसान जर तुमी वयशात जाल्यार ते परतून खड्डे आसले तशेंच जातले. कारण जी क्वॉलिटी आसा ऑड मिक्सिंगाची ती सारकी लो ग्रेडेड आसा. हाज्या फुडल्यान जर तुमी वयशात पत्रादेवी मेरेन ते तशेंच तुमकां मेळटले जे आयज हांव आसा ह्या अमयच्या जंक्शनार तशेंच. पूण ह्यो एक रिमायंडर दिता हांव CMाक. कारण डेप्युटी CM आमचो निश्क्रीय जाल्लो आसा. हे काम जे आसा खड्डे बुजोवन घेवपाचें हे काम प्रत्येक आमदाराचें आसा. आनी ते अनुशंगानूच ही हांव तुमकां एक सुचोवणी करता. सो म्हाजी विनंती आसा श्री गडकरी साहेबांक की तुमी एकदां हा रस्ता स्वता ट्रॅव्हल करून बघा. पत्रादेवी ते धारगळ पर्यंत कशा परिस्थितीन कशा अवस्थेत आमची पेडणेची जनता हाल सोसत आहे रस्त्याच्या कारणा खातीर. पुन्हा एकदा मला सांगायचं आहे श्री नितीन गडकरीजींना की ह्या रस्त्याच्या दुर्व्यवस्थेमुळे एकंदरीत 15 लोकांचा जीव गेलेला आहे. आणि त्यांना सुद्धा अजूनपर्यंत त्या राष्ट्रीय महामार्गाच्या निधीतून मदत सुद्धा केलेली नाही आहे. सो माझी विनंती आहे कळकळीची की ज्यावेळी नितीन गडकरी येणार आहेत त्यांच्यानी अवश्य हा व्हिडिओ बघावा आणि स्वतः या रस्त्याचे निरीक्षण करावं आणि कायदेशीर कारवाई आहे जी MVR वरती ती त्यांच्यानी करावी ही माझी विनंती आहे एक नागरिक म्हणून. नायडू साहेब जे येयले आमचे उपराष्ट्रपती येयले तांकां कॉलेजी पर्यंत तेंचो रस्तो क्लियर केलो एकदम तेल कसो करून दाखयलो. तेज्या फुडें थंयच्यान जस्ट हाफ एन किलोमिटराचेर मालप्या जंक्शनचेर रस्तो आसा तसो सांडलो. हो रस्तो दिश्टी पडना. हो रस्तो आमच्या पावसकाराक जो आमचो रोड मिनिस्टर आसा ताका दिश्टी पडना. जावं तेणी हे जाणून बुजून केले की ताका एक पिसो करपाचो काम केले.
ह्यो आमचो राष्ट्रपती जो येयलो तेका एक पिस्सो करपाचो काम केलें हेंच्यांनी. अशें करपाचा न्हू, कारण हो रस्तो जो आसा पळय सर्वसामान्य लोकांचो रस्तो, गरीब जनतेचो रस्तो, गरीब जनता ह्या रस्त्यान पास जाता, वयता, भोंवता, गाडयांचे आपली फॅमिली वयता, त्या रस्त्याचेर अशे खड्डे दवरप हे तेजें उत्तर कितलें खरें आनी कितले खोटे त्या लोकांनी पळोवन घेवपाचे, लोकांनी ताका वळखण काडपाचो. नागजरकुट्टी राम मंदिरा कुशीच्या वाळाक राखणे वणत बांदूंक बुन्यादी फातर घालो. सुवाळ्याक मोगोचो फोंडेचो फुडारी दोतोर केतन भाटीकार, मडकयचो आमदार सुदीन ढवळीकार आशिल्लो. झेडपी वेंचणुके पयलीं हे सुवातेर राखणे वणत बांदपाचें उतर दिल्लें तें खंय मोगो पुराय करता. पावसांत व्हाळाक बुट्टी आयली काय देवळाक उदक मारताले. ही देवाची रिटेनिंग वॉल जी बांदपाचें उतर जिल्हा परिषद इलेक्शन टायमार आमी देवळान जेन्ना एंट्री केली आनी देवाक पांयां पडून जेन्ना बाकार बशिल्ले आनी तेन्ना तें उतर श्री सुदीन ढवळीकर सरान दिल्लें. कमिंग विथ ऑनेस्टी एंड सिन्सियरिटी प्रिया मॅडम ते उतर पाळ्ळे आनी आज आमी ताजे कामाची सुरवात करता. हांव सगळ्यांक हांगा गांवच्या लोकांक इतलो वेळ आमकां दिलो आनी आमचो हांगा सगळ्यांक हातभार लायलो ताच्या खातीर तांकांय हांगा हार्टलेस कॉंग्रेच्युलेशन्स करता. पण आज निवडून आयले नंतर आयज हांवें हें काम घेतलेलें आसा. तशें सगळ्यांच्या सपोर्टान, डॉक्टर केतन भाटीकरांच्या सपोर्टान, तशेंच सुदीन सराच्या आशिर्वादान आज हें काम आमचें चालू जातलें आयच्या. तेन्ना सगळ्या कमिटी मेंबरांक तशेंच हांगा जमलेल्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगो पक्षान जे डिसिजन घेतलां की युती मंडळाची भारतीय जनता पक्षान कडेन करचें ना, हें डिसिजन आमी फुडें व्हरतले. आमकां इतलेंच जाय की गोंयचो तो मनीस आसा, गोंयचे जे शिक्षण क्षेत्रांत जे कितें चल्लां तें सगळें सारकें जावपाक जाय. तेका योग्य ज्यो स्किमी आसा त्यो लोकां पर्यंत पावपाक जाय आनी बाकीचो डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी जे नुकसान ह्या सरकारांनी केलें आयल्या तें भरून काडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. टायमार कळत जाल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर टाळूं येता. बायलांनी स्वता चांचणी करप गरजेची म्हूण दोतोरांचो सल्लो. खाणा जेवणाची पद्दत, उसरां, लग्नां अशा गजाली खातीर खंय गोंयांत ब्रेस्ट कॅन्सराचें प्रमाण वाडपाक लागलां. वेलसांव पंचायतीन थळाव्या बायलां खातीर ब्रेस्ट कॅन्सरा विशीं जागृताय शिबीर दवरिल्लें. गांवगिऱ्या वाठारांनी खंय हाची चड गरज. Hospital, we usually examine all the patients and make them aware of breast cancer. In breast cancer, early detection is the key, and you have to detect a woman if she has a lump in the breast. So mainly it is making aware to the patient, being aware that she has to self-examine. So in Chikalim, because of the huge crowd, it is very beneficial for us to make the people aware. Once they are aware, if they can come to us, and then we can refer them to the respective hospital for further treatment. October म्हयनो हो एक pink month म्हणून आमी सेलिब्रेट करतात. Rather we observe it as pink month, which is for breast cancer and cervical cancer. आणि वुमन डॉक्टर्स इन इंडियन मेडिकल असोसिएशनाचो एक कार्यक्रम आसा कॉल्ड स्वयं, अंडर वीच वी आर सपोज टू कंडक्ट दीज अवेरनेस कॅम्प्स एंड क्रिएट पब्लिक अवेरनेस. 1 in every 8 women is could be having cancer, whether it is breast cancer or any other cancer. But so ताका लागून इतलें प्रमाण वाडना. अर्ली डिटेक्शन जर करत जाल्यार आमकां वी कॅन प्रोवायड देम ट्रिटमेंट, एंड वेरी गुड ट्रिटमेंट इज अवेलेबल फॉर ब्रेस्ट कॅन्सर. सो वाय नॉट अवेल द बेनिफीट ऑफ इट. सो सेल्फ एक्झामिनेशन आनी जर अर्ली डिटेक्शन जालें जाल्यार ऑल दीज पीपल कॅन बी क्युअर्ड ऑफ ब्रेस्ट कॅन्सर. Goa sort of leads when it comes to breast cancer, probably maybe because of our diet habits or even the cultural factors like late marriages, late conception, and even breastfeeding habits in Goa are little different from the rest of the country because here there is a little bit of reluctance as far as breastfeeding is concerned. आमकां दिसलें आमच्या गांवांत आमी एक प्रोग्राम घडोवन हाडचो म्हणून, कित्याक ब्रेस्ट कॅन्सर आहा तो एक सारको कॉमन जालो आसा आतां. आनीक आमच्या गांवच्या बायलां खातीर आमी हो आयज प्रोग्राम घडोवन हाडा. बेगीन अर्ली डिटेक्शन केलें जाल्यार हो क्युरेबल. सो आमी ते आमकां जाय आसलें आमच्या गांवच्या बायलांनी हेजो पुराय लाभ घेतलेलो. कोविडाच्या महामारी सावन रक्ताची गरज वाडपाक लागल्या.
ब्लड बँकांनी रक्ताचो उणाव जाला। असल्या वेळार खासा करून तरणाट्यांनी रक्तदान करपाक फुडें सरचें म्हूण दोतोरांचो उलो। वेळसांवच्या डिसोजा रियल इस्टेट डेव्हलपरान रक्तदान शिबीर दवरिल्लें। रक्तदाना विशीं खंय शाळांनी जागृताय जावंक जाय। पॅन्डेमिकाक लागून ब्लड बँकेन ब्लडाची खूब कमतरता खूब कमी जाला म्हणटकूच फॉर एवरी सर्जरी यू नीड ब्लड। आतां कार्डियाक सर्जरीचूय गोंयांत चलता सो म्हणटकूच ब्लड डोनेशन कॅम्प्स हे करचेच पडटले आनी हे आज ताणी करून जे हाडला न्ही इट इज रियली कमेंडेबल। I would request the youngsters to come forward and donate blood because रक्तदान हे सगळ्यांत सर्वश्रेष्ठ दान म्हणटात। As you know, there is no substitute for the blood. Blood cannot be manufactured. Blood comes only through the blood donation. So every voluntary donor is a hero because you cannot manufacture. It comes through the donation only. And every healthy donor must donate at least once in a year. Actually, males can donate every 3 months. So in a year, they can donate safely 4 times, and women can donate safely 3 times. So I request everyone, voluntary donors, to donate at least once in a year. As you know, after this collection of 350 ml, we will separate the blood into components. We will prepare PAXLs, FFPs, cryoprecipitate, and platelet concentrates. तेन्ना आमचे जायते फ्रेंड GMC एडमिट आसले, तेंचे ऑपरेशन आसली। ते फ्रेंड आमकां कॉल करताले, आमकां ब्लडा गरज आहा। जेन्ना हांवें विचारलें तुमी आतां ब्लड डोनेशन कॅम्प चालू केलें काय म्हणल्यार ती मागली वय आमी सुरवात केल्या। म्हणल्यार म्हाका एक डेट दियाय जे आमी तेमकां एक ब्लड डोनेशन कॅम्प ऑर्गनायज करपाक। आनी हांवें मुगेले डॅडी कडेन जे आमी डिसोजा रियल इस्टेट पार्टनर्स आहाय हांवें म्हणलें आमी एक बॅनरा काला आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प करुया काय आमच्या गांवांत। डॅडी म्हणलो चल फुडें वच करुया। आज म्हाका एक विनंती आसली GMC कडेन स्टाफा कडेन तेंच्या सिनियर डॉक्टर्सां कडेन हे अवेरनेस हो आमचे स्कूल लेवलांनी हो अवेरनेस करपाक कितें ब्लड डोनेशन केलें जाल्यार कितें बेनिफीट आहा कितें फायदो आहा। फाटलीं 17 वर्सां काँग्रेसीन मुसलमानाक वोट बँक म्हणून वापरले। तांच्यो खंयच्योच गरजो समजून घेतल्यो ना। मोदी सरकार आयल्या उपरांत मुसलमानाक कितल्योश्योच सवलती स्किमी मेळपाक लागल्यात म्हणून BJP मायनॉरिटी फाट्याचो दावो। गोंयांत खंय TMCचो बंगाल मॉडेल नाका। ममता राहुल केजरीवाल आयले म्हणून खंय BJPक कांयच फरक पडपाचो ना। 10 तारखे बसून जे आसा गोंयांत जवळ जवळ 30 जे आसा मायनॉरिटी कमिटी ऑल द कॉन्स्टिट्युन्सी जे आसा ऑलरेडी आमची जे आसा 7 ते 8 जे आमची जे आसा मायनॉरिटी कमिटी जे आसा फॉर्म जाल्ले कडेन आसा आनी उरल्या ते आसा 10 तारखेचे पयलीं जे आसा आमी दिवाळी जावन सगळी कमिटी जे आसा हांगा जे आसा डिक्लेअर करतले। ममता बॅनर्जी गोंयांत येयल्या। ममता बॅनर्जी जो मॉडेल आसा हो हेट्रेड मॉडेल जो आसा ममता बॅनर्जीन जो केला वेस्ट बंगालान हो मॉडेल जो आसा आमकां गोंयांत नाका। ही मॅसेज जी आसा आयज आमी गोंयचे मायनॉरिटीक दिवंक सोदता। डेप्युटी CM आसा दिल्लीचो हाणें सांगलेलें की मुख्यमंत्री खंय तरी जे आसा बदलपाची शक्यता आसा म्हणून एक विचित्र जो आसा स्टेटमेंट दिवन स्वता कन्फ्यूज जावन जो आसा हेजी मनीस सिसोदिया आनी केजरीवाल यांची जी आसा भितर डिफरन्सीस आसा आनी हाणें आपली डिफरन्सीस जी आसा सांबाळपाक लागून गोंयचे जे आसा हेजेर जी आसा टिप्पणी केल्ली त्या की राहुल गांधी गोंयांत येवं नाल्यार कोणीय गोंयांत येवं गोंयांत जे आसा हेजो कसलोच परिणाम भारतीय जनता पार्टीचेर जावपाक ना। आनी आयज जो मायनॉरिटी वोट बँक जे आसा हेजेर जे आसा काँग्रेस TMC आप हेमी सगळो जो आसा हेजेर आपलो जो दोडो दवरला हे आयज पूर्णपणान जो आसा आपलो तेंको जो आसा येणारी ज्या विधानसभेन जे आसा भारतीय जनता पार्टीक दितले। सगळे हिंदुस्थानात मुस्लिमाक यूज करपाची पार्टी म्हणून काँग्रेस पार्टी 70 वर्सां काँग्रेसीन राज केलें मुस्लिमाचें केन्नाच चिंतलां। जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जालो तेन्ना जेन्ना हजाक लोक वचपाचे आहा आनी हजाचो जो कोटा आसता हे 7 वर्सां 35,000चो कोटा माननीय प्रायम मिनिस्टरान आमकां कोटा वाडून दिला। जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जालो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जालो तेन्ना विदाउट द मेहरम आमच्या इंडियाच्यान करीबन 500,000 बायलां हजाक वचून येयलीं। जेन्ना प्रायम मिनिस्टर वचून सावदीक तेंचे कडेन डिस्कस केलें आनी आमचो जो हजाचो जो कोटा रेट वाडटालो तो आमी रिड्यूस केलो।
मये मतदारसंघातल्या शेतकारांक भात कापणीचे मशीन पावले. थळावो फुडारी मिलिंद पिळगांवकारान मशिनाची व्यवस्था केल्या. शेतकार म्हणटात आमदार आसून आधार जालो ना. आमदाराच्या कार्यकर्त्यांक सांगून जालें. निमाणे पिळगांवकार फुडें सरलो. सरकाराच्यो स्किमी बऱ्यो आसात, मात त्यो शेतकारां मेरेन पावूंक जाय म्हूण मयेचे शेतकार उलयले. 25 वर्सां सुमार जाली आमी हांगा शेती करता. पयलीं आमकां खूब त्रास जाताले. मशिनां सारकी आमकां मेळनासलीं. आमकां पिकता तेन्ना जाय तेन्ना आमकां हांगासर मशीन अवेलेबल नासताले. मेळ्ळे जाल्यार ते बी रोखडेच दुसऱ्याचे काडटाले आनी घेवन वयताले, दुसरे कडेन घेवन वयताले. तेन्ना हें आतां आमकां दिलां मिलिनान. ती कितें 2 हांगा आमकां पावयली तेणी, म्हणल्यार वेवस्थीत काम केलां आनी तेणी बीन आमकां विदाउट मदत ही भरपूर केल्या. BJP सरकारा कडेन डायरेक्ट आमी गेले आनी आमचो प्रवीण ढडये तेका आहा तेजे कडेन वचपाक आयज आमी 1 दीस 2 दीस 3 दीस म्हणजे तेंचे कार्यकर्ता तांकां फोन करून सांगले. तो म्हणटा आयज यो फाल्यां यो परवा यो करून आमकां अशें 2-3 फावटी तेणी हें केलें. लास्टाक मागीर म्हटलें आमी भायर कित्याक वचचें, आमच्या गांवानूच जर MLA आहा तो जर आमचे आयकता जाल्यार म्हणून आमी मिलिंद बाई कडेन गेले. आनी ती मिलिंद बाई कडेन वचून जेन्ना आमी जस्ट ताका सांगलें तर हय आपूण तुमच्या वांगडा आहा म्हणून लागलो, आपूण तुमचो आमच्या गांवचोच म्हणून लागलो. आनी आपूण एका शब्दान तेणी सांगलें की आपूण तुमच्या वांगडा आहा म्हणून. आनी तुमी कितें येत न्हू म्हणून लागलो. आनीकूय तुमकां कितें जाय जाल्यार आपूण तुमच्या वांगडा आहा, तुमी फक्त आपले कडेन पेपर वर्क करा, उरलें सगळें आपूण पळयता म्हणून लागलें. तुमकां एका दिसान ही सगळी सामग्री एका दिसान म्हणजे जस्ट 1 दीस तेणी आमकां एकूच दीस घेतला आनी दुसऱ्या दिसा आमकां मशीन पावयला. ते हांव म्हणटा गरिबांच्या हितून तुमी घरा कडेन म्हणजे शेतान येवन पळयात. निदान ते फार्मर्स जे आहा ते फार्मरांक जाय तो सरकार म्हणटा की आपूण फार्मरांक हे दिता जावं स्वयंपूर्ण गोंय अशें म्हणटा आमचे मुख्यमंत्री म्हणटा. म्हटल्यार ते त्या फार्मरा कडेन पावता काय ना ते मातशें चॅक करात. कार्यकर्त्या कडेन दिले म्हणून ते जायना. कार्यकर्ते फुडें ते जेन्ना हांकां म्हणजे फार्मरांक खरें मेळटा काय ना ते मातशें चॅक करात. कित्याक भितून तुमी दिताच खरें बरोबर ऑफकोर्स दिता तुमी आसतले, तुमी तुमचे हे सगळे पावयतात म्हटल्यार ते एट प्रेझेंट फार्मरांक पावता काय ना ते मातशें चॅक करात. आज मेरेन प्लास्टिकाचो देमायज वापर जाला. बेगिनात बेगीन तो बंद जायना जाल्यार ताचो वायट परिणाम जावं येता म्हूण स्वच्छ भारत मिशना वरवीं नेहरू युवा केंद्राचो उलो. प्लास्टीक वापरचें न्ही आनी वापरलेंच जाल्यार तें रिसायकलिंगाक दिवचें. 1 ऑक्टोबर सावन सुरू जाल्ले क्लीन इंडिया कॅम्पेनीचो मडगांवां समारोप. आज अशें म्हणटात युवक बिगडला म्हणून, यूथ जो आसा पळय तो इन रॉंग डायरेक्शन वयता म्हणून. पण म्हाका कॉन्फिडन्स सांगता हे आज लिमिटेड हांगासर आयल्यात, आमी टार्गेट करिना. कितलेशेच युवक अजून ह्या 1 म्हयन्याच्या काळात ह्या मिशना कडेन जोडले गेले. कितलेशेच युवक आज आमी मातशी जी झलक पळयली हांगासर की ताणें फोंड्याच्या बाजारात हांव ती हे पळयतालो की स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन थंयसरले जे नाला थंयसर जो आसा तेन्ना म्हजो यूथ देंवता भितर आनी ते सगळें उखलता त्या थंयसरसून. तेन्ना त्या युवकांची म्हाका प्राऊड फिलींग जाता. आमी ठरयलें की साऊथ गोवा आमी हांगासर ठरयलें की 3000 किलो आमी प्लास्टीक उखलतले. पण आज म्हाजे मेरेन कालचो जो फिगर आसा आमी साऊथ गोवान कालचोच फिगर आसा जवळ 4800 आनी कितलो तरी फिगर आसा. आज NSSचो फिगर आयला तो 1000 म्हणजे आमचे कडेन 5800. म्हाका दिसता आज परत सकाळी आमचे कार्यक्रम चालू वचले. आमी जवळ जवळ 6 ते 7000 किलोचो जो प्लास्टीक वेस्ट आनी कचरो आमी हांगा करतात. म्हाका जर ते बाटलेन सिंगल यूज प्लास्टीकचे बाटलेन उदक दिले हांव उदक पियनासतना रावता. I will never drink from a plastic bottle. And if I don't have my own bag when I go to a shop, हांव उपाशी रावपी पूण घरा कांय वचपी ना. Plastic has invaded our life, but there is good plastic. Good use of plastic can also be made, and plastic can also be recycled. हे जेन्ना आमी प्लास्टीक सांबाळून दवरून रिसायकलराक दिवन हे जर रिसायकल केले प्लास्टीक इज गुड. हो चेंज जर येतलो, हो अवेरनेस जर येतलो, आमच्या मनान पयलो अवेरनेस येवपाक जाय की आमी प्लास्टीक सिंगल यूज प्लास्टीकचे ओनूच दिसपाक जाय. आनी हे जायतेचे आमी सरकाराकूय एक थोडे लिस्ट करून दिल्ले आसा. हे सिंगल यूज प्लास्टीक आमकां नाका, हे बॅन करपाची गरज आसा.
ख्रिस्तांवाचो ऑक्टोबर म्हयनो सायबीण मायक समर्पित आसता. ऑक्टोबराचे निमाणे दिसा साश्टींत मागाजाना सायबीण मायची मुर्ती वॉर्डांनी भोंवडायतात. आयतारा क्रिस्तांवांनी कोविडाची खबरदारी घेवन सायबिणीची मिरवणूक काडली. हातांत मेणवाती घेवन क्रिस्तांव वाड्यार भोंवले. आमी आमच्या गांवांत माकाजाना तेरसाचो निमाणो दीस आमी समारंभला. तुमी पळयलां आसतलें कांय बरे भाशेन आमच्या फिरगोजकारांनी सगळे उमेदीन हो निमणो दीस सांतिस्मांचे पुरसांवान आनी सायबिणी बरोबर ही वाट ती चल्ल्या. सगळे आमी सॉप्स गव्हर्मेंटाचे फॉलो केल्यात. व्हडलो क्रावड आमी व्हरोंक ना, पूण एक वाड्यान दुसऱ्या वाड्याक सायबिणी पावयल्या, सांतिस्मांक पावयला आनी खेरीत हो दीस कुरपेचो करून ताणें घेतला. म्हजी शाबासकी आमच्या फिरगोजकारांक. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपाचेर. चार चौकांत मास्क घालात, विस्कळ भोंवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.